राती पणजे बीजेपीचो मेळावो जालो। काँग्रेस आपल्या आड उमेदवार घालतलीच, पणजेकारांक बाय इलेक्शन चुकना म्हूण पर्रीकार उलयलो। ते 12,000 म्हणटा, 13,000 म्हणटा, कोण म्हणटा इलेक्शन जावचें ना, इलेक्शन जातलें, वोटींग जावचें ना। पण खंयच रिलॅक्स न जाता कोण ना कोण तरी उबो रावतलो भोवतेक, करतले अशें न्हय, खंय तरी कोणाक तरी उबो करतले, ढोल पेटतले, आपली सगळी 5 वर्सांची भाशणां करपाची जितली कितें इच्छा आसा ती सगळी तृप्त करतले आनी मागीर हरतले कशें ते हरतकूच मागीर कोणें तोंड दाखोवपाची गरज ना। कितें ज्या दिसा निवडणुकीचो रिजल्ट जाहीर जातलो ताज्या पासून 365 डेज उलटो कावंट सुरू जातलो। पणजेंतली सगळीं कामां लिस्ट आउट करून ह्या 365 दिसाक ती पूर्ण करपाची किंवा ती पूर्णत्वाच्या मार्गार करपाची। पर्रीकाराक मोठी लीड दिवची म्हूण आदल्या आमदारान मेळाव्यात उलो मारला। म्हणजे खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीचें एक भाग्य आसता की एकदा आमी म्हणटा की हो ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी निवडून येतकीर तो चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट, प्रोबेबल चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट आसता। पूण म्हाका दिसता आमचें एक बरें भाग्य आसा की एक आमकां डायरेक्ट मुख्यमंत्रीच निवडून हाडपाची आमकां एक संदी मेळ्ळ्या। म्हाका दिसता प्रत्येक कार्यकर्त्यान नेटान काम करून म्हाका दिसता 8,000ची लीड हें आमचें टार्गेट आसपाक जाय। मेळाव्यात इम्प्रेशन मारपाक डिफेन्स मिनिस्टर आसतनाच्यो 4 गजाली पर्रीकारान सांगल्यो। पाकिस्तानाचो डिफेन्स मिनिस्टर खंय आत्र्या पैऱ्यान ताचे आड स्टेटमेंट काडटालो। सर्जिकल स्ट्रायका उपरांत खंय ताची जाप ना। म्हजेर कितें येवप फेसबुकाचेर चप्पल घालून हांव सलामी घेता म्हणून म्हाका एकट्याक सांगचें पडलें म्हजे पयशान खरेदी केल्ले चप्पल ते म्हणून, भ्रश्टाचाराचे पयशे न्हय। दिल्लीक आसतना म्हज्या तोंडा समोर म्हाका गाडी पडटाल्यो पाकिस्तानाच्या। पाकिस्तानचो डिफेन्स मिनिस्टर पळयलो शिगमो मारतालो, एक राष्ट्र हांव विजीट करूंक शकचो ना आयुश्यभर ते म्हणजे पाकिस्तान। चायनाकूय वचून आयलो पण पाकिस्तानान वचपाक डिफेन्स मिनिस्टराचें इंडियेचे कसोच वचणें शक्य ना, कारण तो पयल्यान गाडी घालता, पयल्यान न्युक्लियर बॉम्ब घालता म्हणटालो। सर्जिकल स्ट्रायक केले आनी बंद जालें। तो एक तेवटेंच्यान आनी हेवटेंच्यान गोंयच्यान दुसरो। बाय इलेक्शनाक 20 दीस उरल्यात। बीजेपीन कार्यकर्त्यांचे मेळावे सुरू करून काँग्रेसीचेर प्रचारात पयलीच लीड घेतल्या। 2 म्हयन्या आदी पणजेचो सीट रितो जावनय काँग्रेसीक अजून उमेदवार मेळना। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।